आता कितें म्हणटा तूं विलींग तेजो प्लॅन दुसरेच भाशेन आहलो म्हाका हांगासर बसून सद्दा करून दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां सगळेच कामां दुडवांच्यान जायना दुडू करून आमकां जाय सॅक्रिफायस करून सो आयज आमी विनींग जाल्यान विथ पीपल पावर ओके आरजी फुडें कितें प्लॅन कितें आसतलो तुजो प्लॅन आमचो आमी जाय ते आमी लोकांची कामां पळयल्या आतां भोंवता त्या कॅम्पेनिंगाक म्हाका चड उमेद हे लोकांचे आमच्या डोर टू डोर भोंवन तेंचे हुस्क्यान बरोवन आनी तांकां कितें आदार म्हजो जावं तो तितलोच तांकां दिवं. सगळ्यात इम्पॉर्टंट खंयचे दिसले तुमकां की बाबा हे पयलीं करपाक जाय काम होय ओके खंयचे दिसले हे आमी पयलीं कितें करूंक जाय आसलोलें आयज आमचे डोर टू डोर आमी भोंवल्या न्हू लोकांचे थोडे इतले आमी हालत पळयल्या न्हू आजून वतना उदकूच ना लायट ना हे एक्चुअली आमच्या कितले आदीं जावंक जाय आसलोलें आनी आमी गोंयकार आमी पयले राखूंक जाय कितें हें आयज पासून आमच्या लोकांक मेळोंक ना तें म्हाका पयलें सॉर्ट आउट करूंक जाय सगळें ओके आनी व्हडलें डेव्हलपमेंट आमचें न्हू आमच्या गोंयकारांक पळय कितें गरजेक आहा आनी ते कितें ती ताणेतात दुखेतात ते गरज म्हाजी करपाक तांकां हांव फुडें सोदतां. रावंड वनान तुमकां वोट्स कमी आसले ते तुमकां कितें दिसता ना आमकां सांगलेलें आमी जाणा आमचें कॉन्फिडन्स आमचें संतांद्री कितें आहा पळय तें सो आमकां म्हणल्यार थिंगा सांताक्रूज तुका आमी दवरता पूण ती मातशी नेक टू नेक फायट जातली म्हणून सो आमी तितली भियोंक ना कितें आमचें सांतांद्री सेकंड रावंड आहलो न्हू तेजेर आमकां खूब हें आहलें कॉन्फिडन्स आहलें आमी. अगर तुम्ही सांगितले विदेशा एकलो आहा आता तूं सांगाता गेला कितलो सपोर्ट हय हांव आयज जिखला तें हांव जिखोंक ना आमचो सर विरेशी जिखला फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिखलो आनी तेकाच लागून आयज हांव उबें रावलां कित्याक ताजे तुमी चोयलां आसतलें तुमकां सांगची गरज ना पूण म्हाका तेजी इतली म्हाका तेजी बरें दिसता कित्याक तो आमच्या गोंयकारां पासत वावुरता आनी आमच्या गोंयकारांक घेवन वावुरता कळ्ळें आनी सगळे कित्याकूच उलो माल तो आनी फाटीं रावना पयलो धांवता. Madam, Congress candidate done an allegation that saying that the BJP MLA has worked for the RG for Santa Cruz. We refute this allegation. We refuse this allegation. I think it's a sour comment. I think it's a very sour comment from a outgoing candidate. I think she shouldn't have said this. म्हाका दिसता जे भाशेन पयशाचो गैरवापर जाला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून in Santa Cruz village from Santa Cruz Congress as well as BJP, it looks like they were both working together to defeat our RGP candidate and to defeat MLA Viresh Borgar's candidate. So I think they should look at themselves in the mirror before putting any allegations on RGP candidate. मॅडम फर्स्ट राऊंडान शायनी आयड असली लीड असली आनी तेचेर चड वोट पडला तुमकां आमकां पडलं लिडींग आमी गेले आमचे तुर्का शिका पालेम आमचे बातीम आमी लिडींग गेल्ले सो आमी जिखले ऑलमोस्ट बाय 700 वोट्स डिफिटेड द काँग्रेस सिटींग सगळ्यांक खबर आहा ही जी मेळ्ळ्या तुटली हेच सिटाक लागून तुटली आनी आयज RGPन दाखोवन दिल्या की वी वर रायट दीस वॉज अ प्रेस्टिजियस बॅटल एंड RGP हॅज मेनेज्ड टू शो the entire Congress in Goa that we can defeat anybody who stands against RG. Most important thing जे आम्ही दाखवून दिला की आमचे सांताक्रूजचे लोक आमचे गांवचे लोक हे फुडें सरले आयज चेंज जावपाक जेन्ना आमी डोर टू डोर विलेजींतले तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी तुमचो विश्वास आमचे कॅन्डिडेट एस्पेरांसाचेर दवरला आनी RGPचेर दवरला जे लोकांनी जे आमी पळयला स्टार्टींग फर्स्ट राउंडान जे लीड येयले आमी जाणा की दीस वॉज स्विंग वोट्स म्हण जेन्ना आमी म्हणटा दिसार वोट्स एट आर परचेस आमी जाणा आमी भोंवले 2-3 दीस पयले बिफोर इलेक्शन जेन्ना पयशे वाडटाले तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडान कांय करूंक ना नथींग वॉज डन आमी भोंवताले तरी पूण ते जाले आनी आयज आमी दाखोवन दिला की मनी पावर कॅनॉट डिफीट RGP. इट इज द पीपल पावर हॅव वोटेड RGP इन सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पांयांचे लोकांक शिड्डो ना जे लोकांनी आमकां जो आमी फाटीर उरले ऑलमोस्ट बाय 1000 आमी ट्रेलिंग आहले इन सांताक्रूज आमी आमचे पांयांचे लोकांनी शिड्डोनकारांनी आमचे कुर्काच्या भुरग्यांनी आमकां लिडींग दिलें आमकां जिखोवन हाडलें बातीमचे
खास करून आमचे बातीमचे जे लोक आहा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इट इज वन ऑफ द मोस्ट म्हाका दिसता एपिक विक्ट्रीज फॉर RGP इन ZP इलेक्शन, जे आमी फर्स्ट टायम वी आर कॉन्टेस्टिंग ऑन अ सिंबल. सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जे लोकांनी आमचेर विश्वास दवरला तो. हांव सगळ्यांक म्हज्या काळजा मनांतल्यान सांताक्रूज लोकांक आनी आमच्या सगळ्या सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकांच लागून आयज हांव जिखूंक पावलां. हांव जिखूंक ना पूण तुमी जिखलीं. आनी वन मोर थिंग, आमी उत्तर दिल्ले जे भाशेन आमचो MLA डेव्हलपमेंट करपाक भोंवता आनी फुडें सरता डोर टू डोर, आमी आमचें उत्तर पाडटले. आमचे कॅन्डिडेट आफ्टर विनिंग इलेक्शन ऑलमोस्ट आफ्टर 1 month शी वील विजीट द प्लेसीस वेर शी हॅज गॉन. हे आमी उत्तर दिता म्हणजे दिता. आमी हे उत्तर आमी पाडटले. वी वील नॉट बी एबसंट लायक प्रिवियस कॅन्डिडेट. जे लोक आयज म्हणटा द प्रिवियस कॅन्डिडेट वॉज एबसंट, आवर कॅन्डिडेट वील बी प्रेझंट इन ऑल द वॉर्ड्स ऑफ सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी. देव बरें करूं. ठीक आहे. आणि एक आमचा आणि एक सांगून विसरलो, आमचे जे रेव्होल्युशनरीज जे आमचे कॅन्डिडेटा वांगडा भोंवले रात दीस विदाउट एनी मनी, विदाउट एनी सपोर्ट फ्रॉम एनी वन. आमचो MLA जो भोंवलो गांवांनी, आमी आमचे पांय जोरयले. आनी हेका लागून आमचे जे भुरगे रेव्होल्युशनरीज, आमी तांकां रेव्होल्युशन म्हणटा हेका लागून, कित्याक रात दीस वावरून आपणाचे पांय जोरून दारांनी पॅम्पलेट पावून हे आयज हेंच्यांनी पोस्ट दिला. हो रिजल्ट आमकां आयज मेळना. सो देव बरें करूं सगळे आमचे रेव्होल्युशनरीज सांताक्रूज एज वेल एज आमचे सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.